मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे दिसूती आमकां ह्या संवसारांत आमी कशें भागी जावन जियोवचें आनी सर्गेचें राज कशें आमी जोडचें आमकां सांगून आसा. जेजू आयच्या वांजेलांत आमकां 8 भागयां सांगून आसा. हीं 8 भागयां जावन आसात ह्या संवसारांत आमी बऱ्या भशेन जियोवचो वांटो आनी आमकां सर्गेच्या राजा खात्रेन व्हरून पावोवचो वांटो जावन आसात. कशें सरेस्पऱ्या देवान मैजेक सिनाय पर्वताचेर 10 उपदेश दिले इज्रायल प्रजेक. तांणी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून ह्या संवसारांत बऱ्या भशेन जियोवन सर्गेचें राज जोडचे खातीर तशेंच जेजून दोंगरा चडोवन 8 भागयां आमकां दिलात. आमी ह्या संवसारांत संतोशान जियोवच्याक अर्था बरे तरेन जियोवच्याक आनी सर्गेचें राजाक येवन पावच्याक. तर हीं 8 भागयां आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुन्याद जावन आसा. ह्या 8 भागयांचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय आनी आमी ह्या 8 भागयांचेरच आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी सारूंक जाय. तेन्ना आमचें जिवीत अर्था बरें जाता, संतोशाचें जाता आनी आमी सर्गेचें राज खात्रेन आमी जोडून जाता म्हणून जेजू आज आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. वय संवसार आमकां सांगता जे कोण क्रिस्त आसात, अधिकारार आसात, हुद्द्यार आसात तांकां भागी म्हूण आपयता. पूण जेजू आमकां दुसऱ्या रितीन आमकां भागी म्हूण आमकां आपोवन आसा. ह्या संवसाराचे ग्रेस्त अधिकार हुद्दो असो आसवत न्हय. एक दीस ते आसा आनी एक दीस ते मायक जाता. पूण जेजून आमकां दाखोवचो वांटो ते आमचें जिवीत नंदन करतात, आमकां खात्रेन सर्गेच्या राजा व्हरून पावयतात. त्या देखून जेजू आयच्या वांजेलांत आमकां सांगून आसा जे कोण अंतस्करणी दुर्बळी ते भागी, देवाची खुशी करता ते भागी, दया माया दाखयता ते भागी, नितळ मनाची भागी, समाधान हाडून वावरता ते भागी, निती पासो दगदणी भोगता ते भागी. अशें आमकां जेजू आमकां दुसरो वांटो दाखोवन आसा. ह्या संवसारांत आमी भागी जावच्यो आनी सर्गेचें राज जोडच्यो. ते देखून आमी हीं 8 भागयां बरें करून आमी समजून घेवन आमी जियेल्यार ती आमकां बरी लागतात, आमकां अर्था बरें दिसतात आनी आमचें जिवीत नंदन आनी सुपळ करतात आनी सर्गेचें राज जोडोवंक हो वांटो आमकां आदार दितात. ते देखून अंतस्करणी दुर्बळ म्हळ्यार आमी दुर्बळे जावचे वा ग्रेश जावचे म्हूण न्हय. बगर ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना देव सर्वस्व जावन आसा, सगळें देवा थावन येता. देवानच आमचें जिवीत नंदन करचें, सगळें आमचें जिवीत देवाचेरच आमी हुंदून जियोवचें जावन आसा. अंतस्करणी दुर्बळे जावचें वय रुदान करचें म्हळ्यार आमकां पिडा चिडा आयल्या वेळार आमी देवाक चड लागीं जाता आनी देव आमकां चड लागीं जाता. तशेंच आमी ह्या संवसारांत आसा आमची खुशी करूंक न्हय, बगर देवाची खुशी करूंक. देवाची खुशी केल्या वेळार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत बरें जाता. देवाची सगळी योजना आमच्या थंय पुर्ती जातात. नितळ मनान आमी जियेल्यार आमी देवा चड अनुभव करूंक शकता. कित्याक देव वस्ती करता जंय प्रामाणीकपण आसा, नितळपण आसा थंय देव चड वस्ती करता. नितळ मनान आनी प्रामाणीकपणान आमी जियेल्यार देवाचें चड हाजीरपण आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक मेळटा. तशेंच आमी दया दाखयल्यार आमकां दया फाटीं मेळटा. उदार मनाचें जावन जियेल्यार आमी जिवितांत जायती तृप्ती आमकां मेळटा. तशेंच आमी सतानिती खातीर आमी जियेल्यार, हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी जियेल्यार आमचें जिवीत आनीक चड सुपळ जाता. ते देखून जेजू अशें जियोवंक ह्या 8 भागयां मुखांत्र आमकां संदेश दिवन आसा. त्या देखून 8 भागयांचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडल्यार देवाचो मोग करून, देवाची खुशी करून आनी हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी जियेल्यार ह्या संवसारांत आमचें जिवीत अर्था बरें जाता आनी सर्गेचें राज आमकां खात्रेन मेळटा. त्या देखून 8 भागयां आमकां देवाच्या खुशे प्रमाणे जियोवच्याक, हेरांच्या बरेपणा खातीर जियोवच्याक आमकां उलो दितात. तर हीं 8 भागयां आमच्या जिविताची बुन्याद आमी करून घेवंक जाय. ह्या 8 भागयांचेर आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी जियेल्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत अर्था बरें जाता. हांगाच आमी सर्गेचें थोडें सूख आमकां भोगूंक जाता आनी उपरांत आमकां संपूर्ण रितीन सर्गेचें राज जेजू सर्गेच्या राजांत आमकां फावो करता. हो जावन आसा आयच्या वांजेलाचो संदेश.